to GOA 365 English News Bulletin. I am Anjali and these are the headlines. High Court grants stay on order allowing O transportation through Maya village. Local market vendors allege influence being used to delay parking projects coming up in city despite major parking problems. CCP decides to put the National Theatre ball in government's court at today's meet. And now for the news in detail. Maya locals breathed a sign of relief after the High Court on Wednesday issued a stay on the order for iron ore transportation. Here are the details. Locals have accused the government of destroying Maya village in the name of development over the last few years. Several roads were broken to install geo cables and water pipelines, none of which have been repaired to date. In addition to this, trucks are transporting iron ore through the village. This poses another health hazard for residents of Maya. No action was taken despite several complaints. And the Mulak Khajan Samiti requested that the Goa Foundation help them in the matter. Listen to what Claude Alvarez of Goa Foundation has to say. Shut down the transportation of minerals through Maya village. No petition as public interest petition Maya गांवच्या लोकांनी आणि गोवा फाउंडेशनात कंबायंड पिटिशन आज केला आणि आज आम्ही हायकोर्टान इन्फॉर्म केला हे सगळे मटेरियल डंपाचे काढून इल्लीगल विकला ते डंपाचे मटेरियल तांकां काडूंक जायना सुप्रीम कोर्टाचो कायदो आसा आणि आमचे कितें प्रॉब्लेम आहा पयले धुलाचे प्रॉब्लेम 200-300 ट्रक एकदा केन्ना 400 ट्रक तरी गांवांत गेल्यात गांवचो रस्तो एकदम बारीक आहा आणि तो फुटला सायटीक फुटला आणि ते उदकाचे पायप ते एकदा फुटले मागीर तांकां समा केले आतां परत फुटले आणि ह्या म्हयन्यान उदकाच्या पायपाक फुटूंक ते सारकें ना ते इट इज नॉट करेक्ट लोक उदक जाय पिवपाक आणि धूल सगळ्या घरांत कित्याक म्हूण रस्तो हाचे दोनी सायडीन बोथ सायड्स आर हावजीस आणि सगळो धूळ सगळो घरांत येवन जेवण करूंक जायना सगळे वस्तू आमचे सगळे तांबडे धुळान ते आमी ते करूंक जायना म्हणून आनी मिनिस्ट्री एनवायरमेंटाचो स्पश्ट सर्क्युलर आहा कित्याक म्हूण तुमी गांवाचे लोकां गांवचे तुमचे गांवांत तुमचे ट्रक घेनाका तो ऑर्डर एक पास केला ते 2014 पास केलो पण आज पर्यंत ते इम्प्लिमेंट करना ते आमी तो ऑर्डर घेवन आमी हायकोर्टान आयला तर हे मातशें बेश्टें स्टॉप कर कित्याक म्हूण पयले ते ट्रान्सपोर्ट करतात ते इल्लीगल डंपाचे विकूंक जायना पण डंप विकला आनी कितें मागीर कितें करतले तो मागीर एप्लिकेशन करतलो ताका पयशे परत दिवपाक आनी कशें तरी पयशे तांकां पावयतले. All mines are under our control. We can sell ore at any time and to anyone, the government had said. However, no one can transport ore without appropriate permission from the High Court. The mining department is not bothered about the issue, Cloud alleged to media after the verdict. हो डंप आहा तो चौगलेचो सरकार म्हणटा आमी तो डंप आमी हातीन घेतला कित्याक म्हणून तो आतां चौगलेचो डंप न्ही म्हणून आमचो हातीन तो आमकां कोणाक तरी विकूंक जाता आमी सांगता ते करूंक जायना की पयले तुमी परवानगी सुप्रीम कोर्टाची घेवंक जाय आतां आदल्या तेंपार आतां आदल्या हप्त्यान हे आमी DMCचे पिसुर्लेचे मायनाचे डंप ते ट्रान्सपोर्ट करताले ते बंद केले आमी हायकोर्टान बंद केले कित्याक दीस इज नॉट पॉसिबल पण सरकार हांगा सरकारच ना आनी मायन्स डिपार्टमेंट कांय लक्षच दवरना आनी कोणाक तरी कितें करूंक जाय ते करतात आनी ट्रान्सपोर्ट खंयच्या जाग्यार वचूंक जाता ते व्हरतात पूण मॉनिटरींग ना पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड मॉनिटरींग ना आनी डिपार्टमेंट ऑफ मायन्स कोण ऑफिसांतले भायरच सरिना सगळे डिपार्टमेंटान मायन्स भितरच बसतात भायर येनात रस्त्यार भायर येनात लोकांक कितें त्रास करतात हे मायनिंगाचे ट्रान्सपोर्ट कितें त्रास करतात कितें प्रॉब्लम आहा ते कोणूच आयकूंक येना So very good news today that the High Court has closed down transportation of mining trucks to Maya village. Locals had filed complaint about broken water pipelines and even stopped trucks several times. Bicholi's deputy collector and police had arrested protesting locals instead of supporting them. Environmentalists, farmers, reporters and even the sarpanch were arrested during the protests. After 2 years, Maya locals
got a favorable High Court order. Watch the farmer from Maye, Sakaram Pednekar. आमचे माननीय गोवा फाउंडेशन यांनी आम्हाला या कामी सहकार्य केलं आणि त्यांच्या मॅडम अल्वारिस यांनी हा दावा कोर्टामध्ये याच्यावर हे केले आणि कोर्टाने आमचं म्हणणं ऐकून घेतलं आणि या वाहतुकीला प्रतिबंध लावलेला आहे. आम्ही या जे पत्रकार आहेत आणि या कामी आम्हाला ज्यांनी सहकार्य केलं त्या सर्वांचे आम्ही उपकारी आहोत. मये गावातून जी वाहतूक होत होती ती बेकायदेशीर आहे असा आमचा दावा गेली 2 वर्षे आम्ही जे उपजिल्हाधिकारी तसेच पोलीस निरीक्षक यांना दाखवून दिलं होतं, परंतु त्यांनी आमच्यावर अन्याय करत आपलं म्हणणं त्यांनी जे वाहतूक करणारे खनिज मालक आहेत त्यांचीच तळी उचलून धरली होती आणि त्यांना सहकार्य करत होते आणि आपल्या गावच्या नागरिकावर त्यांनी अन्याय चालवला होता. ह्या अन्यायाला आज कोर्टानं न्याय देऊन या वाहतुकीला स्टे दिलेली आहे. आम्ही खरोखरीच न्यायदेवतेचे आभारी आहोत. Amar Chavaria for GOA365 from Porvorim. Parking has been an issue plaguing all major cities across the state. However, lack of parking in near Margao market doesn't seem to be due to lack of space, but rather because of vendors taking over space meant for parking. Locals have been alleging that some councillors are hand in glove with these vendors. Here's more on this story. Locals from Margao have been demanding proper space for parking for a while now. While the government has laid a foundation stone for a multi-story parking facility, no work has since begun and neither has any initiative been taken. However, the project has only been pushed from one body to another whilst being used as a garbage dump in the meantime. Here's more from our reporter. आता मी मडगाव न्यू मार्केट हांगा आसा, फाटल्यान पळय तुमी न्यू मार्केट दिश्टी पडटा, तशेंच म्हाज्या फाटल्यान हांगा पिंपल कट्टा आसा ते ओपन जाग्यार लोकांनी हांगा पार्किंग केलें दिश्टी पडटा. मडगाव हांगा ह्यो पार्किंगेचो इतलो पार्किंगेचो इश्यू आसा की हांगा लोकांक पार्किंग मेळना. जे आतां जे कोण हांगा येयल्ले ते सांगतात की तांकां मार्केटान शॉपिंग करपाक येतलो जाल्यार 2-3 रावंड मारचे पडटा पार्किंग सोदपाक आनी मागीर भितून येवचें पडटा. तशेंच हांगा पार्किंग प्रोजेक्ट जावं मल्टी स्टॉरेज पार्किंग प्रोजेक्टाचो फाउंडेशन स्टोन घातिल्लो आसा, पूण ताचें कांय अजून काम जावंक ना. तेन्ना लोकांची डिमांड आसा की बेगितल्या बेगीन हें पार्किंग प्रोजेक्ट जावचो आनी हांगाचे जे लोकांक जो इश्यू जाता तो सॉल्व करचो म्हणून. आयज हांव बाजारान येयल्लो आसा. बाजारान येवन हांव 3 रावंड मारले आसा. मारून लास्टाक म्हाका पार्किंग मेळना. लास्टाक हांव म्युन्सिपालिटी कडेन पार्किंग करून म्हाज्या बाजारान येयल्लो आसा. हांव सीओ कडेन मागता की जाता इतल्या बेगीन हो पार्किंगाचो इशू जो आसा तो सोल्व करचो. आयज जो पार्किंग मेन हांगा प्रॉब्लेम पार्किंग. लोकांक कितें घेवपा येयल्या लागीं पार्किंग मेळना. 100-200 मिटर पार्किंग करपा जाय. आयज हो पार्किंगा इशू जाताचे बेगीन सीओ आग्नेल फेर्नांडीस आयज सामको बरो सीओ सांगलेलें काम बेगितल्या बेगीन करून घेता. हांव तेकडे रिक्वेस्ट करता की तेणी हो जो प्रोजेक्ट येयला ते जाता ते बेगीन हाडचो आनी लोकांचे जे पार्किंगा इशू आसा तो सॉल्व करचो. सप्टेंबराक आतां 7 वर्सां जातलीं हो फाउंडेशन स्टोन हांगा मल्टी लेवल पार्किंगाचो घातलेलो जाल्यार आनी आज पासून पिकास सुद्दां एक पडना हें सामकें दिसून येता. वयल्यान एक गार्बेज ड्राय वेस्ट सेंटर जालां, कितली इनकन्विनियन्स जाता तेवूय दिसून येता. आतां आमकां चेअरपर्सन एक्स चेअरपर्सन बी जाले उपरांत म्हाका एकदम वायट दिसता की म्युन्सिपालिटीन आपले हात घाल्ले की आमचे कडेन हो मल्टी लेवल पार्किंग फेसिलिटी उबारपाक जायना म्हण हात उबारले अक्षरशः. कशें सुडाक ते हँड ओवर करपाक तेमी डिसिजन घेतला पयर 2 तारखेक आनी कसले वेळार. हांव सांगपाक सोदतां हो एक एलिगेशन जावं और एक कॉमन नॉलेज आसा सगळ्यांचो की एक इवन ज्या दिसा रेजोल्युशन घेताले त्या दिसा पासून कावन्सिलरच उलयताले की पयशे मागताले म्हण कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन जो बीड करपाक सोदता त्या कडेन. आनी हे हांव म्हाका आनीकूय कित्याक कन्फर्म जाता कित्याक 29 सप्टेंबर तुमी रिकॉर्ड पळयात त्या टायमार हो फर्स्ट टायम टेंडर जावपाचो प्रोसेसान आशिल्लो. 29 सप्टेंबर एक प्रॉमिनंट पर्सनान म्हाका फोन केलो आनी सांगलें की अशें चलता हे मल्टी लेवल पार्किंगाचेर जो टेंडर येवपा आसा ताजेर व्हडलें कमिशन सोदतात म्हण आनी त्या खातीर कॉन्ट्रॅक्टर भितात म्हण. हांवें सांगलें आनी म्हाका इशू घे म्हण सांगिल्लो. सो हांवें म्हणल्यार पयलीं सुद्दां टेंडर पूण जावं दी पळोवया कोण येता वो ना तें आनी तेजेरूच आमकां कळटालें म्हण.
आनी हें आतां जेन्ना कावन्सल मान करून घेता आनी सुडाक हँडओवर करपाक डिसायड करता जाल्यार ही कसलें म्हण लॉजीक काम न्ही. तुमकडे गार्बेज मॅनेजमेंट जायना, तुमकां काडटा वेस्ट कॉर्पोरेशनाक दितात. आतां मल्टी लेवल तुमचे कडेन जायना, तुमकां काडटात हाका दितात सुडा कडेन. While the locals have been raising the issue with the councillors and authorities, some say that local councillors are involved in this. Vinod Shirodkar, president of the New Market Traders Association, made a host of charges against the authorities. He charged that the fruit, vegetable and other vendors have encroached on the open space meant for parking, because of which people have to park about 500 meters away from the market. He also charged that councillors have been keeping quiet for their own personal benefit. Watch. आमी इतले वर्सां पार्किंग लागून खूब ट्राय करता. आमी आमगेले MLA सांगलें आनी आमकां पार्किंग एक कशी मडगांवां जाय, कित्याक मडगांवाची इतली पार्किंग इतली जाम जाता. अख्खे पयलीं बिल्डींग दिल्ल्यो तेगेली पार्किंग सगळी ब्लॉक करून दवरलेल्या, कोणे थंय फातर लायल्या, कोणे लोखणाची पायप घालून बंद केल्या. ती म्युन्सिपाल्टीन अजून ती म्युन्सिपाल्टी काडिना. एक्चुअली ती म्युन्सिपाल्टी डोनेट केल्ल्या ती एक्चुअली तेंगे पार्किंग म्हणजे लोकांक पार्किंग ती बिल्डिंगेची, पूण त्या बिल्डिंगेच्या पार्किंगाक हे वेपार लायता आनी कितें लायता. आमी गोवोरमेंटा कडेन मागता म्युन्सिपाल्टीच्या फाटल्यान एक स्टोन घातलेलो, हे व्हडले एक बिल्डिंगे थंय पार्किंग एक पार्किंग जातलें म्हणून तें अजूनय जायना. ती आमगे मडगांवचो आनी फातोर्डाचो MLA तेंचे कडेन आमी मागता बेगीन ही पार्किंग लोकांक लागून सुविधा करची म्हणून. लोकांक सद्याक चलपाची लोकांक वाट आहा ती सगळी बंद करून दिल्या. सांजची लोकांक चलता थंय फुटपाथीचेर लोक वेपार लायता. म्युन्सिपाल्टी कांयच करना, फक्त आमकां म्युन्सिपाल्टी दिसता एक थंय येता मिटिंगे येता झगडता आनी वता. ते तुमी झगड्याचे पयलीं म्युन्सिपाल्टी खंयच्यान फायदो जातलो तें पयलीं पळया. थंय फक्त खंय झगडता कित्याक थंय म्युन्सिपाल्टी कॉन्ट्रोलर थोडे आसा, सगळ्यांक हांव ब्लेम करना. थोडे कॉन्ट्रोलर आसा ते आपणा स्वता फायदो घेता आनी थंय फॅमिली राज जालें म्हणून कोण येता कोणाक वता खंय येता आमकां तें नाका. हे कॉन्ट्रोलर आसा तेणें तेंच्या आपल्या वॉर्डाक बरें आपूण कशें क्लीन करपाचें. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप गोंयकार. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. MAPSA police today registered an FIR against Michael Lobo in violation of Section 17B of the TCP Act 1974. Lobo has since given a written reply stating that the place would be used for agricultural purposes. Here's more. After TCP Minister Vishwajit Rane tweeted that an FIR was being filed against the opposition leader Michael Lobo for illegal landfilling and tree cutting, MAPSA police today registered an FIR against Michael Lobo in violation of Section 17B of the TCP Act 1974. However, Lobo has given a reply stating that the ongoing work in the property is nothing but for agricultural purposes to provide fresh food supply to his hotels. Sandeep Kamulkar for GOA 365 from MAPSA. With the number of beggars rising around Panjim, the CCP today discussed possible resolutions to curb the issue. In the last few years, police have seized drugs from beggars in the city. Former CCP Mayor Uday Madkekar raised the issue during the CCP meeting, alleging that the miscreants were running a major racket in the city. Here's more. CCP Mayor Rohit Monserrat has said that the CCP would form an internal team to tackle the growing problem of beggars in Panjim. We will work on confiscating any goods that they might have, and we would also be notifying police to take necessary action against these people, Monserrat said. Listen. बेगर्स इश्यू हो बेगर्स आतां तुमी पळयला प्रत्येक सिग्नलाक बॉम्बे जावं व्हडल्या व्हडल्या मेट्रोपॉल सिटीन कशे सिग्नलाक बेगर्स येता तशें आतां पणजेन सुरू जाला. तुमी सातिनेत पळया जाल्यार फेरीबोटीन खंय पळया सिग्नल पडल्या बरोबर बेगर तुज्या आरशाचेर डब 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 करून गाडयेचेर थपटा मारता आनी तुका हें मागता हें करता. चर्च घरा कडेन तुमी पळया कशे भीक मागून ते बोमाडे विकता ते एक्चुअली तांचो मेन धंदो ड्रग्स. हे आमी प्रूव केल्लें आसा. हांवें कांपाल परेड हांव मेयर आसतना हांवें ते खाली केला तेन्ना ड्रग्स सुद्दां धरून दाखयला. तेंचे कडेन ATM कार्ड पासबूक चेकबूक सगळें तेंचे कडेन मोबायल कितकेशेच मेळ्ळे 10-12 मोबायल मेळ्ळे. अशे लोक हे भिकारी न्ही हे एक ऑर्गनायज एक गँग हे गँग हांगा भीक मागपाक तांकां हें करता. तुमी तांकां कितें खावपाक दिया ते खावपाक घेना ते पयशेच सोदता. म्हणजे तुमी हेजे वयल्यान पयशे प्लस तेंचो सायड बिजनेस हो इमिजिएटली बंद करचो म्हणून हें केलां. मेयरान ऑलरेडी हांवें फाटल्या दिसांनी हांवें स्वताच 4 दीस जाले फोटो काडून पोस्ट केले आमच्या ग्रुपाचेर. मेयरान रोखडीच एक्शन घेतलेली पुलिसाक सांगलेलें पूण परत ते रातचे दिसाचे हें आतां परत खंय ना खंय परत स्टार्ट जाता. Madkekar also raised the issue of an illegal board installed outside the Kabristan in Panji and demanded the necessary action be taken.
Montserrat assured that the CCP would look into the matter to check if any such illegalities exist. कब्रस्तान इशू कितें जातलें थंय आमी प्रेयर्स फक्त जेन्ना बॉडी हाडटा तेन्नाच प्रेयर्स करपाक थंय आमी आमच्या लास्ट कावन्सिलाक एलाव केल्लें. सडनली आमी हायकोर्टाक सुद्दां त्या टायमार कमिशनरान एफिडेवीट दिल्ली आसा की थंय फक्त प्रेयर्स ह्याच म्हणजे बॉडी हाडटा तेन्नाच प्रेयर्स म्हणून मशीद येना स्टेटस ना तेका. आतां सडनली थंय बोर्ड एक लायला व्हडलो मशीद म्हणून मशीद आनी कब्रस्तान म्हणून तो इशू आज एजंडाचेर आशिल्लो. ऑथरायज कोणें केला काय म्हणून कमिशनर म्हणून आमी कोणें करूं ना. थंय कमिटी काडिल्ली आसा बरे बरे लोक आहा ते म्हणजे आजचो DCP मागीर आदलो इलेक्शन कमिशनर मुदासीर म्हणटा तो मुराद अहमद मुराद हे बरे बरे लोकांक कमिटी काडून डे टू डे अफेर्स ते पळोवपाक तांकांय खबर ना. आनी शेवटाक एक मुस्लीम कमिटीन दुसऱ्या कमिटीनूच तेजेर ऑब्जेक्शन हाडलां कंप्लेन केल्या. The long-standing issue of the National Theatre was also on the agenda of today's meeting. CCP Mayor Rohit Montserrat has said that a proposal would be sent to the government to be vetted shortly. So again, so now the National Theatre also, we are sending our proposal to the government. Okay, so our legal team is drafting the proposal to be sent to the government. We will let the government vet it. If the government feels that it's in the interest of the corporation, then that's good. Among other issues, taxation was discussed as well. Those living in the city will likely see a reduction in housing and commercial taxes following adjustments that will roll out within the next year. The most important thing now that we'd like to highlight also is now we had received a lot of complaints from say the people of Bata. Now that is a full commercial area like C1 zoning and everything. So now we are disproportionately charging them higher amounts of taxes which we believe to be unfair. So what I had proposed now is basically a reduction of all of these taxes. So now once, which is what we have done during this council meeting. So C1 buildings and all those people who are affected will see a reduction I think maybe from next month. So whoever has paid their house tax whatever will see an adjustment in the next year. Now what we're also planning to do is basically rationalize all of our taxes. Now CCP is basically overcharging a lot of people in Panjab, we believe also. Now what we want to do is basically our overall plan is to reduce the taxes. So we're going to identify where exactly we are losing revenue in terms of say people operating out of the residential areas and not paying commercial tax. And we will set a fixed rate for commercial taxes. William Rodrigues for GOA365 from Panaji. Mapsa municipality plans to construct a futsal ground at Dattawadi, Mapsa came under fire. At the meeting held today, Councillor Komal D'Souza opposed the proposal during the municipality meeting. Here's more. Mapsa municipality has taken several projects on board. One of them is a futsal ground that is set to come up at Dattawadi in Mapsa. The project, bearing investment of crores, will replace the earlier planned project called Yatri Nivasi. But the ground project was opposed at the meeting. Integrate development of small and medium town. ही जी संस्था आसा जी सुद्दां पेमेंट करता आनी आमकां DME मार्फत हे 2 प्रोजेक्ट दिल्ले आसा. सो एक पयलो प्रोजेक्ट आसा पळय तो फुटसाल हो ग्रावंड आमी बांदपाक पळयता कारण म्हापशान आमचे तशे व्हडलेशे भुरग्यां खातीर तशे ग्रावंड ना आनी त्या खातीर भुरग्यांक ग्रावंड मेळचो म्हणून फुटसाल ग्रावंड हो आमी बांदता. ही यात्री निवास जी पयली आसली जे 20 वर्सां पयलीं एक रेजोल्युशन घेतलेलें आसलें यात्री निवास त्या तेचेर आमी हे फुटसाल ग्रावंड बांदपाक केल्लो आसा. आनी प्रकाश भिवशेट हेणें मातशें ऑब्जेक्शन केल्लें आसा. ऑब्जेक्शनूय म्हणिना तो की आपूण आसा डेवलपमेंट आनी हे ग्रावंडा खातीर पूण तो कितें म्हणूंक सोदता पळय तो एक्झॅक्ट तेजें कळना. त्या प्रमाणे आमी सगळ्यांनी हो फुटसाल ग्रावंड बांदपाचें थारायल्लें आसा. जर कितें करतले जाल्यार पयलीं रेजोल्युशन आमी करप की ना करप हे कावन्सील रेजोल्युशन पयलीं जाय. दुस्पूट म्हणजे ते कायम उरना कोणें तरी ते फुडें व्हरूंक जाय आनी कोणाचें कितें आसा अटी अडचणी ते क्लियर करूंक जाय. जर आमी करता जाल्यार करप न्ही तें
नाल्यार ते टायम वेस्ट कित्याक करप. जर आमी करता म्हणून रेजोल्युशन घेवप गरजेचें आसलें आनी ऑलरेडी आमकां सरकार सपोर्ट करता, भुरग्यां खातीर सपोर्ट करता जाल्यार साहजिकूच आसा तो घेवप. तुम्ही म्हणता की सरकार सपोर्ट करता बरोबर आसा, पण यात्री निवास घेतलेलं रेजोल्युशन 20 वर्सां पयलीं अजून ते बांदून पुराय जावंक ना, फक्त पाटी मारली थंयसर आनी तुमी आतां परतून दुसरं रेजोल्युशन घेतला, पण फक्त रेजोल्युशन घेवनूच जातली कामां पुराय. हे पळय, म्हाज्या टर्नाक तुमी पळयता जितली पयलीं जी आसली ती आमी पाटी लावन सुरू केल्ली आसा आनी जी म्हाज्या काळान आतां चालू केली आसा ती बी चालू आसा. सो हे जे कावन्सील आसा पळय ते बऱ्यापैकी डेव्हलपमेंटाच्या फाटल्यान आसा. सो आमी जाता तितले बेगीन हे प्रोजेक्ट घेवपाक पळयता. कितें दुसपूट आसा दुसपूट क्लियर करया. मॅडम, 10 कोटी म्हणटा तितून मेजर कितें कामां केल्ली जातली? मेजर तुमच्या दोळ्या समोर आसा, आमच्या दोळ्या समोर आसा. मार्केटचो विशय डेलीच येता. नाला, स्वेज आणि STP प्लांट आणि जे मेजर गरज आसा हे पयलीं हातीन घेतली. बेजीक जे गरज आसा बेजीक जे आसा पळय ती, आनी त्याच्या नंतर मागीर फुडल्या टर्माक फुडलो जो एक फेस जालो की दुसऱ्या फेसाक जाय पळय ती गरज. पैसे येयले मॅडम सांगपाचें म्हणजे हांव आयकता की ते ऑलरेडी जी सुडा मार्फत तूं रेजोल्युशन तेंचें जालें, फक्त आमच्या खातीर काम उरलेलें. म्हणजे ऑलमोस्ट ते पयशे दिले कशे सरकारान, जाल्यार सगळे हेका प्रोसेस आसता न्ही. फर्स्ट बेज म्हणजे तुजें रेजोल्युशन. Sandeep Kamolkar for GOA 365 from Mapsa. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Sub-Junior Hockey National Championship kicked off today. This is the first time it has been hosted in the state. Watch this. It is a very proud, privileged moment for me to be present here and sharing the dais with the ex-Olympians, those who played hockey for Goa. In fact, I remember in 1980 when we won the Moscow Olympic in hockey gold, I was listening to the commentary on radio. At that time I was probably in class 10th, and we all got very excited. It is a sorry state of affairs that after 1983, when we won the World Cup in cricket, hockey slightly, I'm not saying that was the reason, but hockey slightly went on the backstage. But now we see in last few years, it is again coming up, and it is coming up due to the efforts of people like Mr. Xavier, our ex-MLA, Ms. Furtado, with whom I have worked. She may not remember, and she was very ferocious at that time. And we used to all get scared. So such people are required for carrying hockey forward. It's indeed a privilege to be here today when this championship is being inaugurated. After long last, we are holding this national championship because of COVID. The whole world has suffered, everybody has suffered, but yes, this is the time for new beginning, and what better than a sports event to celebrate this. Great. I welcome all the teams from all these states and union territories of the country who have assembled here for this championship today. IMD has forecast dry weather for the state until the 8th of May. No rain was recorded in any of the 13 centres over the span of 24 hours. The maximum and minimum temperatures expected to hover around 36 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. Meanwhile, partly cloudy skies are likely. A 1 degree Celsius increase in maximum temperature is expected in the next 24 hours, followed by a fall of about 1 to 2 degrees Celsius in the subsequent 3 days. There are no weather or fishermen warnings issued for the state for the next 5 days starting May 4th. Goa's dry weather to continue till the 8th of May. No rain recorded within the last 24 hours. Maximum and minimum temperatures today 36 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. Partly cloudy skies likely. Maximum temperature to rise by 1 degree Celsius in the next 24 hours. No weather or fishermen warnings issued so far. Bureau Report, GOA 365 with inputs from IMD.
With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, GOA365 TV, and don't forget to subscribe to our YouTube channel, GOA365 TV, or download our app, which is available on both Android and iOS, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching GOA365.